John chapter 4 verse 13 and 14. जेसून जाप दिली, हे उदक पियेल्लो हर एकलो परत्यान तानेता, पूण हांव दिता ते उदक पियेता तो परत्यान केदींच तानेवचो ना. हांव ताका दिता ते उदक ताचे भितर एक जर जावन तासणी जिविता उमळूंक वळतलें. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दबारीच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय तानेले जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं. John chapter 6 verse 53 and 54. देखून जेजून तांकां सांगलें, सतच हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचे मांस केल्ले करीत आनी ताचे रगत पियेल्ले करीत तुमचे ते जीव आसचो ना. तो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे ते ससनासो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो.